सर, आतां हेचांनी तुमची बरींच कामां जाल्लीं आहा आनी लास्ट इलेक्शनाक तूं कुर्तोरेचो एसेंब्ली कॅन्डिडेट. सो आतां इलेक्शनाकूय चड तेंप ना, maybe some 6 month something. So तुजो हे पावट इलेक्शनाक कितें रोल आसतलो कुर्तोरी? आमी काम करीत आसा आनी काम करीत रावपाचें आनी आमकां पार्टी फर्स्ट, बीजेपी पार्टी आमकां फर्स्ट. आमकां पार्टीन जें सांगता तें आमी करपाचें. आमी सगळे प्रिपेर्ड आसा. हांव इलेक्शनाक प्रिपेर्ड आसा. फाल्यां इलेक्शन जाल्यार हांव प्रिपेर्ड आसा. बट कितें, आमकां जें पार्टी आमकां सांगता ताका आमी मान दिवपाक जाय. आनी जरी तर पार्टीन म्हाका सांगलें इलेक्शन लडय म्हूण, हांव इलेक्शन लडयतलो. जरी तर पार्टीन म्हाका सांगलें हे फावटीक तूं दुसऱ्याक आमी कॅन्डिडेट घाले, हांव फुल्ली तेज बरोबर आसतलो आनी हांव भारतीय जनता पार्टी गोंयांत जिखोवपाक म्हजो फूल प्रयत्न आसतलो. सो आतां हे पावट इलेक्शनाक जरी तर तुमचो आतां बीजेपी सपोर्टेड कॅन्डिडेट आहा थिंगा, सो तो तर बीजेपी टिकेटीचेर वो बीजेपी सपोर्टाचेर तर इलेक्शन हें करना जाल्यार तुमी कितें बसपाचें हें आसतलें एज पर the party हें? ना, सी what happens, आमकां पार्टी जें सांगता, जशे परी आतां सांगता ते भाशेन पार्टी जो निर्णय घेता, आमचो पार्टी प्रेजिडेंट दामू नायक जो निर्णय घेता आनी आमचे मुख्यमंत्री जो निर्णय घेता पार्टीक लागून, ताका पूर्णपणे हांव म्हजो सपोर्ट करतलो आनी जशें म्हाका पार्टी डायरेक्शन दिता ते भाशेन हांव मुखार वतलो. पार्टीन सांगत जाल्यार तुमी इलेक्शनाक बसतले? हय, पार्टी पास सांगलें जाल्यार इलेक्शन बसतले. Thank you. सो आतां हेंचानी दुसरो इश्यू म्हटल्यार चलता तो एस टी रिजर्वेशन आनी तुमी एस टी हितून हें येता. सो आतां कुर्तोरी बा एस टी जायत जाल्यार वो तुजे नेबरींग हे एस टी बा जायत जाल्यार, लायक नुव्या एंड ऑल, सो तुमी थिंगा बा तुमचे कॉन्टेस्ट हें करतले, बसतले बा एज पर the party? सी, आमची भारतीय जनता पार्टी म्हणटा ती एक देशांतली आनी वर्ल्डांतली एक व्हडली पार्टी आनी पार्टी म्हाका जें सांगता, कुर्तोरी जर एस टी रिजर्व जालें, हांव 100% इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतलो रिजर्व जालें जाल्यार एस टी. आतां नेबरींग रिजर्व जालें जाल्यार that is up to party. Party कितें सांगता जाल्यार हांव तांकां पूर्णपणी सपोर्ट करतलो नुव्यांक, कित्याक नुवें म्हजी नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो पार्टीक जिखोवपाक, आनीक एक फावट सांगता, पार्टी जी भारतीय जनता पार्टी आसा ताका जिखोवपाक आनी आमचे परते मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक चीफ मिनिस्टर म्हूण पळोवपाक म्हजो फूल सपोर्ट आसतलो, जे पार्टी निर्णय घेता तेका.